धारबांदोड्या एका विद्यार्थ्याक ओखम न्हंयत बुडून मरण आयले। ह्या आदी ह्या न्हंयत भुरगे बुडून मरपाच्यो घडणुको घडल्यात। संबंधीत अधिकाऱ्यान हे बाबतीत गंभीर जावपाची गरज उपरासल्या। 21 वर्सां पिरायेचो फर्मागुडीच्या पहिल्या वर्साच्या IITचो विद्यार्थी इम्तियाज हुसेन हो मूळचो लद्दाखचो। फर्मागुडी कॉलेजीचे विद्यार्थी भुरगे पिकनीक मनोवपाक गेल्ले। हे सुवातेर येवपाक थळाव्यांचो विरोध आसा। थंय तशे बोर्ड लेगीत मारल्यात। तरीकय शेनवार आयतारा थंय गर्दी जाता। पर्यटक सोरोप येवन केस्तांवाय करतात। ह्या आदी हे न्हंयत बुडून मरपाचे प्रकार घडले आसतना लेगीत लोक येतात आनी मस्ती करतात। कांय जाण जीव वगडावन बसतात। हे दुष्टचक्र खंय तरी बंद करपा दिकेन पावलां उबारपाक जाय अशें एक्टिविस्टांनी मागलां। वाटेर आडयता तांकां यत्न वाटेक कितें लोक कितें ते बिल्ले घेतरे मागीर शाणपण सांगता आनी बेश्टे कितें उलयता ते आमी आतां चड हें करिना आडोवपाचें म्हणजे तांकां सांगता आमी येवं नाका हांगा नांवां मेळना। खूब जाण येवन आमच्या घरा कडेन सुद्दां विचारता नांवां मेळटा काय म्हणून आमी म्हणटा नांवां मेळना। ते सांगता कितें आमकां कोणी तरी सांगलां हांगा नांवांक बरें मेळटा म्हणून अशें लोक सांगतात येवन म्हणजे आमी तांकां नाका म्हणून सांगतात तरी आसतना ते येतात। मागीर ते बेश्टे वायटपण जाता एकामेका कडेन तेंचे कडेन ते इल्लें घेतले आसतले मागीर लोक गाळी बी मारतात। मागीर ह्या गोवोरमेंटान कितें तरी चिंतूं जाय। हांगा आतां वर्सान वर्स एक मरता गोवोरमेंटान कितें जाय कोणाकय तरी पॉलिसां हांगा फिक्स ठेवपाचो नाल्यार गोवोरमेंट खंय हांगा नांवांकूच दिवपा ना। बोर्ड लायल्यात कितकेशे बोर्ड लायले आतां 2-3 लायल्या डेप्युटी कलेक्टराचो मामलेदार सगळ्याचो बोर्ड लायलो म्हळ्यार ते फायदो कांय ना। ते कोण पळयतात वयतात पळयलें कितें हे जग मार म्हणटा ते कितें असले बोर्ड खूब लायता म्हणटा ते म्हळ्यार ते आयकना न्हू लोक नांवां येतात वयर येता आनी मागीर अशें बुडटा हांगा। तुमी सांगना हांगा बुडटा म्हणून सांगता आमी बुडटा म्हणून आतां तांकां भायल्या लोकांक काय खबर आसा न्हू खंय कोण आसा खंय उदक चड आसा खोल आसा ते लोकांक खबर ना न्हू भायल्या लोकांक। हांगा डीप खूब आहा न्ही हांगा डीप भरपूर आहा पुरू एकटो हांगा मेल्लो डीप भरपूर हांगा आमचे कडेन सुद्दां बुडोवंक जायना इतके डीप आहा। डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर पळोवपाक गेल्ले की बाबा एक्झॅक्टली कितें स्टेटस आसा तेजी बॉडी सद्या मेळना म्हणून इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें। सो ऑलरेडी आमी नेवलाक कलेक्टराक इन्फॉर्म केला नेवल ड्रायव्हर कोणी धाडा म्हणून सो दॅट तेजी बॉडी बेगींतल्या बेगीन मेळची। सो होपफुली ते बेगींतल्या बेगीन मेळटली। आनी सेकंड थींग आमी प्रिकॉशनरी मेजर्स हांगा ऑलरेडी दिल्ले आसा लोकल PIक सांगलेले आसा इवन कलेक्टरांनी ऑर्डर काडलेली आसा की न्हंयच्या देगेर कोणाक न्हांवपाक दिवपाचें ना म्हणून। प्लस आमी बॅनर्सूय डिस्प्ले केल्ले आसा की बाबा कोणाक अलावड ना हांगा खूब डेप्थ आसा उदकाची म्हणून अलावड ना म्हणून अशें ऑलरेडी बोट्स आसतना सुद्दां भुरगे न्हांवपाक आयला। आतां परत रिव्यू मिटींग घेतली डिजास्टराची लोकल PIक आपोवन आनी तांकां एप्रोप्रिएट डायरेक्शन्स दितले की बाबा हांगा कोणाक अलाव करपाचेंच ना म्हणून। कुळ्या तरी आमी सिस्टमॅटिकली जाल्ले आसा कुळ्या PIन बरे कॉग्नायजन्स घेतलेले आसा सद्या तरी कांय रिपोर्ट जाल्ले ना आनी ते टायमली एक्शन घेता। सो सिमिलर डायरेक्शन वील गो टू फोंडा PI किंवा तेंच्यांनी एप्रोप्रिएट एक्शन घेवचें म्हणून मिटींग बी फाल्यां आपयतली मिटींग हय। आमी हांगा भरपूर प्रयत्न केले। आमी कितें करताले 8-8 दिसांनी येवन आमी चॅकींग करताले हांगा तरी पूण आमी लोकांक हांगच्यान धांवून घालताले आनी आमगे गेट बंदूच आसता। हे कितें करता गेटीचे लॉक फोडून सुद्दां भितर भुरगे येता आनी टू व्हिलरी घेवन बारीक हांगा 2-3 घरां आसा तांकां लागून आमकां केन्ना ती गेट चालू दवरची पडटा। नंतर कितें करता ती गेट चालू उपरांत उरली बंद आसली जाल्यार ते पार्किंग भायर करता गाडयो आनी परत चलत भितर येता बेगा सगळे घेवन आनी सकाळी येयले रातचे 9-11 सुद्दां हांगा आसता पार्टी करता। पार्टी म्हणून कशी जाता सगळे डेक बी सगळे घेवन येता आनी परत लायटी सगळे बॅनर बी लायल्ले आसा कलेक्टरान ऑर्डर काडले आसा मामलेदार येता केन्ना हांगा पुलीस तर डेलीच येता पुलिसांक सुद्दां ते लोक आयकना फक्त सोरोप्यान मस्ती करता आनी तो आतां जर पळयत जाल्यार सगळे आमकां लोकांक सगळ्यात त्रास हांगाच्यान बॉडी सुद्दां व्हरपाक आमी पयलीं कितें करताले हांगा दिवसांचे आमी न्हांवपाक केन्ना येताले ते सुद्दां आमच्या गांवच्या लोकांनी सगळें बंद केलें न्हांवपाक येवपाचें सुद्दां। कपडे धुवपाक लोक येताले भुरग्यांक घेवन मातशें केन्ना कपडे धुवूंक येताले पळय ते भुरग्यांक सुद्दां येवपाचें बंद केलें आनी लोक हे कशेंच आमकां आयकना। गोवोरमेंटान एक्शन घेतात आनी हेजे फुडें मातशें गोवोरमेंटान चड लक्ष घालून मातशें हें करचें। आतां कलेक्टरान मामलेदारान तलाटीन हांगासर सगळे कडेन बोर्ड मारलेलो आसा पण बोर्डाचो हांगासर कांयच उपयोग जायना। हांव गोवोरमेंटाक रिक्वेस्ट करता की हांगा हे दोन म्हयने सिजनाचे 2 म्हयने आसता पळय ते एप्रील मे म्हयन्याक तरी हांगा एक गार्ड दवरचो जेणे करून हे भुरगे येता पळय ते परकी भुरगे येता पळय तांकां धांवपाचो प्रयत्न करचो कारण गांवचे लोक ते करता पूण तेंच्या कोण आयकना जेन्ना कितें तरी घेतले अल्कोहोलीक ड्रिंक्स बी घेतले तांकां ते शाणपणां सांगता मागीर ते कोण आपल्या हांगा रोडून घेतले
फाल्यां तांकां बडयले सुद्दां जाल्यार पुलीस मागीर तांकां हें करूं शकता. ताका लागून तांचो प्रयत्न खूब आसा, पूण ते हे फलफील जाले आनी हांगासर एक वाटो बंद केल्यार दुसरे वाटेच्यान हांगा भुरगे येता आनी हांगासर मजा रावता, डेग वाजयता. आनी हाका परत रिक्वेस्ट करता, गोवोरमेंटाक रिक्वेस्ट करता की हांगासर एटलिस्ट 2 म्हयने गार्ड दवरचो. पंचायतीकूय रिक्वेस्ट करता, कलेक्टराक रिक्वेस्ट करता आनी पुलीस सर मॉनिटरींग करता, तेजेर पुलिसांनी मातशी तेजी पेट्रोलिंग मातशें वाडोवची अशें हांव रिक्वेस्ट करता. कारण पुलीस कितले खंयचो कडेन हें करता प्रयत्न करता. आनी आयज सकाळच्यान पळयला जाल्यार ते लायफ गार्ड्स आनी हें आसा पळय फायर ब्रिगेड 2-3 वरां ती बॉडी सर्च करता, अजून पर्यंत ती बॉडी मेळ्ळी ना. कारण हे स्वीट वॉटर असल्या कारणान ती मातशी जड असल्या कारणान मातसो टायम लागता. इवन आतां लायफ गार्ड सुस्तीचो एक लायफ गार्ड येयल्लो आसा, तो बी आतां तेंच्या बरोबर आसा आनी तांचो प्रयत्न आसा बॉडी बेगीन वयर काडपाचो असो प्रयत्न आसा. खंयसर कितला जालो? 5 वर्सां जाले अशें म्हणून सांगता. जवळ जवळ 8 जाण भुरगे हांगासर येयल्ले आनी 8 भुरग्यांचो एकटो हें जाल्लो आसा. डिपनेस चड आसा हांगासर. पयलींची आतां न्हंय आसा न्ही, पयलीं कितें कांय गोश्टी आयकूंक येता कितें काही जलेटिना बी घालताले तेन्ना ते डीप आनी हे लोकल पिपलांक खबर आसा कितें हांगासर कोणी आसा म्हणून. पूण भायले लोक येता पळय न्ही, जे कोण भायले आवटसायडर येता न्ही, तांकां उदक तें बरें दिसता आनी तातूंत ते हांगासर येवन आपलो जीव वगडायता. ताका लागून हांव गोवोरमेंटाक परत एकदां मागता की हांगासर एटलिस्ट 2 म्हयन्यांक लागून तरी गार्ड